उदकाचें टायमींग चेंज केल्या, उदक दिवपाचें कमी केलां, डिस्ट्रिब्युशन इल्लें इल्ले एरियांनी 7-7 दीस जायत ना. हें कित्याक? आनी उदक वता खंय? जेन्ना 16 MLD पर्वरीक येता, वता खंय? ताज्या खातीर we have asked for a inquiry on what this issue is. If there are action to be taken on the officers concern, to take action on the officers concern, review the distribution plan आनी करपाक. तांणी 2 दिसाचो टायम मागला, आमी तांकां 2 दिसां भितर करपाक लायला. If they fail to take this, I think the next thing is to hit the streets. आनी फुडलें कितें करपाचें आसा, म्हाका दिसता the responsibility will lie on the executive engineer, the AE, the department and the minister concern. ताका विचारलें whether there are instructions from CM's office, तो ना म्हणटा. Time will tell. If development stops, whether what it is, revenge कोणाक म्हज्या कडेन कित्या खातीर सरकार सपोर्ट केल्लो म्हणून? म्हाका दिसता थोड्यो गजाल्यांक उत्तर डिपार्टमेंटाच्या मिनिस्टरान दिवंक जाय, ना जाल्यार मुख्यमंत्री, कित्याक मुख्यमंत्री सगळ्या डिपार्टमेंटाची स्वता उत्तरां येता, सो ताणें ताणें दिवपाचें. पूण उदकाचो ते बीजेपीक मारता म्हणून उदक आनी आनी कोणाक मारता म्हणून न्हू उदक असलें बी जावंक लागल्यार कळय म्हणून त्या प्रमाणे फुडलें मागीर करपाक जाय. लायटीचे प्रॉब्लेम जाला, कारण तिलारीचे प्रॉब्लेम जाला, ते सगळे ते चालू आसा. इन बिटवीन ते टर्बिडिटी प्रॉब्लेम जाला, ते कंटिन्युअस वयर सकयल जाता. सर, पर्वरीत जाता प्रॉब्लेम काय सगळे? ऑल ऑल फूल म्हापसा बिपसा सगळं. पण म्हापसा केन्ना इशू काडना हो. म्हापसा फाटीं इशू प्रॉब्लेम जाला. पर्वरी म्हणून दिसो. Maybe earlier, will be earlier also, but we'll do our best to sort out whatever the problems are in different, whatever maximum possible. Because सगळे गोडे जावपा ना at one time. But one by one, we'll take up all the issues. This year only, but I think say some, maybe some areas are getting more and some areas are not getting. It's not, cannot be going anywhere out of Porvorim.